Residents of Sakwai on Tuesday were up in arms over the contamination of local streams following illness and a foul smell gripping the village. According to residents and the local MLA, raw sewage, either from pipes or tankers, is being let into the waters, while suspicion has also been raised on petrol leaks. Here's Hiru Male with the story. आटल्या जायते दिसांसून आमी दाखयतात तुमकां की जुवारी नगर आणि त्याच्या सराउंडिंग एरियेन जे पोल्यूशन जाता त्या भायर गार्बेज मेनन्स आणि तशेंच जे मार्केटाचे कशें जाता आणि आयज त्याच हितून आमी एक न्यूज घेवन येयल्ले आसा की हांगा जी जुवारी नगरची जी सिवरेज हा ती खंय तरी गांवांत पावपाक लागलेली आहा अशें लोकांचें म्हणणें आहा. गार्बेज लोकांच्या गांवांत पावपाक लागलें हें म्हणणें आहा आणि ह्याच खातीर जे व्हाळ आहा जे गांवांत सकयल सिंधोळे भागांत वॉर्ड नंबर 4 उदीक जे वयता ते सगळे सिवरेजचे उदीक वयता अशें म्हणपाक लागलें आसा. हे फुडे एक हांडे आनी कोडी म्हण आहा ते कोणी नावताले उडी मारताली इतले उदकान येतीन एक फोंड आहा ती माणगे फोंड म्हण आहा नावताले उदका सामके इतले उदक निवळ आसलेले. आतां पळयल्यार हे बिल्लाचे सगळे येयला सगळे आख्खे गटर हेजे उदकाचे सगळे आख्खी लायन हे सोडल्या आनी वच शाळेला आनी उदका कसो वास पळय कितें तें पळय हें टॉयलेटा भाशेन उदकाचें तें हें येता सगळें पळय सगळें दिसपट पळय तेच्या फुडें हें तर आतां तर साफ जायना हेजे फुडें जाल्यार 2 वर्सां आमकां निंगा रावपा नाका सांकवाड्यान दुयेंसेन मरून वयतले. लोक असे आरोप करता की हांगा जे ऑयल टँकिंग्स आहात तेंचेय खंय तरी सिपेज जावन वयता आणि ह्याच खातीर जे नाला आहात एकदम वायट परिस्थितीन आसात. थिंगा जे शळ येयल्लो आहा तो डिफरंटूच कॅमिकलाचो कसो दिसपाक लागलो आसा आणि ह्याच खातीर लोक जे थंय न्हाताले जावं कपडे धुताले हे खंय तरी आयज चिंतेन आसात. तेंचें अशें म्हणणें आहा की थिंगा जी नुस्तीं आहात ती मारपाक लागलेली आसा आणि हे जे जुवारी नगर स्लम एरिया हांगासून जी गार्बेज वयता जी व्हाळांसून जावं सिवरेज वयता ती खंय तरी पडला आणि हांगा जो सायडीक सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट आहा तोय नॉन फंक्शनल हा असोय तेंचें म्हणणें. घरा कडेन वयताले पांय म्हाजे 2 यादी मोठी जाले आनी सांगुलपो लागली पांय सामके. आमी पयलू हांगसर कपडे धुयताली कुल्ल्यो पासून खाताली कितें नुस्तीं पासून खाताली व्हाळांतली व्हरोन उदक ह्या झाडां बिडां वापरताली. आतां पयरची खबर उदकांतल्यान गेली त्या वाटेन न्हू घरा वचून पांय 2 यादी मोठी जाली म्हाजे. आतां हांव येयना वयल्यान सरोन येता हे वाटेच्यान येयना आतां कितें वास बी येता वास येता वास मारता वास येता किम्स खूब जाल्या. ह्याच खातीर तेंच्यांनी आमदार कडेन मागला की बेगीनच्या बेगीन हेचेर कारवाई जावची. घेवपाक एक सांगलात सगळ्यांक जी एक्शन जावपा जाय हांव डेफिनेटली सरकार आसा आमचो सरकार करतलो एक्शन घेतलो. फक्त हें जें जाता म्हाका इतलें आहा सिवरेजी म्हणून न्हू तितून सायडीच्यान ती ऑयल पळय दिसता ते ऑयलीचेर नाल्यार नुस्त्याक कशें मेलें सिवरेज आसल्यार म्हाका दिसता नुस्त्या मरपा सारकी परिस्थिती ना. नुस्तें आतां एक नुस्तें एक करबट दिसना. पयलो हांगसर कुल्ल्यो तिगूर आनी व्हाळयो आनी कितें पळय जितलें आसा धाडी बेश्ट्यो आसताल्यो आयज एक नुस्त्या दिसना. हेजो अर्थ कितें आहा हांगसर पेट्रोलियम प्रोडक्ट येयले नंतर कित्याक हेजे पयलू जाल्लो इश्यू आनी तेन्ना पेट्रोलियम जेन्ना पळय देंवताले IOTL म्हणटाले आमचे न्हूच. आज दोन्ही कंबाईन जाऊ शकता सिवरेज एज वेल एज पेट्रोलियम प्रोडक्ट. आणि ह्याच खातीर गोवा पोल्युशन बोर्डानूय येवन इन्स्पेक्शन केल्लें आसा तेंचो 7 दिसान रिपोर्ट येवपाचो. पूण जर कोण हांगा सिवरेज सोडटा जावं बाकीची टँकरां सोडटा जावं ऑयल टँक सोडटा ताचेर कडक कारवाई जातली अशी आमदारान अश्युरन्स दिल्लें आसा. आणि हे जर जायना जाल्यार लोकांक घेवन तो रस्त्यारूय देंवपाक रेडी आहा अशें तेंच्यांनी अश्युरन्स दिल्लें आसा. म्हाका डावट पडटा सिवरेज जावपाक शकता कित्याक कितें ती हें इशयलें कितें म्हणटा तेका शेडे भाशेन सारको दिसता ती सिवरेज म्हाका अशें डावट आहा. कित्याक आमी पयलें वयर थिंगा हें आसा आमचो STP प्लांट आसा आनी हो STP प्लांट आहा तो म्हाका दिसता ती कॅपेसिटी चड ना आनी हो पावसाचो जो हें येता उदक येता हें आतां चड येता उदक. पूण पळोवपाक गेल्यार म्हाका दिसता हें चड करून म्हाका दिसता सिवरेज कोणूय आतां म्हणटाले ते भाशेन कोणूय तरी हांगासर टँकरान हाडून सोडटा हो म्हाका डावट. हांव ना म्हणना तरी आसतना आमी गोवा पोल्युशन बोर्डाक आमी इन्फॉर्म केल्लें काल तेका आमी सॅटर्डे आमी तेका आपयलें पळय सॅटर्डे आनी तेणें टेस्टिंग केलां. तेणें टेस्टिंग करपाक रिपोर्ट म्हाका विथीन 7 days तेणें दिता म्हणून सांगला. आनी हो रिपोर्ट एटलीस्ट आमकां हो रिपोर्ट येवपासून पासून आमकां मातशें पळोवपाक पडटलो हो रिपोर्ट कितें आहा तो. टँकर्स कोण सोडटा तो आमकां दिसते पण तेजेर आमी सारकें एक्शन जातलें आनी तेजो टँकर आमी सस्पेंड करपाक आमी फाटीं फुडें पळोवपाचें ना. Hiru Mahale, Subhashish Goekar and Sangeeta Oli for Goa 365.